जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या मोगाळ गोंयकार भाव भयणांनो. हे वेळार हांव ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयलां आनी हे म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचें नांव वर्ड ऑफ गॉड. तर हांव हें वर्ड ऑफ गॉड हें देवाचें उतर हांव परगट करूंक आयलां आनी जें कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें हांव परगट करूंक आयलां. तो संदेश हांव दिवंक आयलां. तर जें कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां ताची सोजमणी आमी घेवया, एकामेकाक आमी दिवया आनीक देव आमकां कितें सांगूंक सोदता ताचेरूय आमी जायतो नियाळ आमी करुया. तर हांव सोजमतां सगळीं म्हजी गोंयकार भाव भयणी जीं आशेल्यात, तानेल्यात, भुकेल्यात देवाचें उतर घेवंक आनी देवाचें उतर आयकूंक, तर सगळ्या म्हज्या भाव भयण्यांक हांव येवकार दिता. म्हज्या काळजांतल्यान जें कितें म्हाका देवान दिलां तें हांव तुमकां शेअर करूंक सोदतां आनी देवाचें उतर परगट करूंक म्हाका जायतो तुमी आदार दितलीं, सपोर्ट करतलीं, कित्याक देवाचें उतर तें आनी जण एक एकल्याक आमकां गरज आसा देवाच्या उतराची. तर हांव सोजमतां तुमी म्हाका सपोर्ट करतलीं आनीक ह्या चॅनलांत फकत देवाचें उतर परगट जातलें आनी तशेंच वर्शीप सोंगां जें कोंकणी तीं सोंगां येतलीं, फुडें फुडें येतलीं. आनीक दुसरें जें उतर आसा ताचेर तुमकां म्हायती मेळटली, देवाच्या उतराचेर तुमकां सोजमणी जाणवाय तुमकां मेळटली. तर हांव सोजमतां सगळीं ह्या चॅनलांत तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. सगळ्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक तशेंच परदेशांत आसात, वावर करतात तांकांय हांव म्हज्या काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार दिता आनीक जेजूच्या नांवान तुमकां येवकार दिता ह्या यूट्यूब चॅनलांत. तर सगळ्यांक आमी आनी एक मॅसेज तुमकां दिता. तर आमी देवाचें उतर आमी कान दिवया, देवाचें उतर आमी आमच्या काळजांत दवरुया, तेन्नाच आमची बदलणी जातली आनी फुडें पावलां आमची देव आमची दारां उक्ती करतलो. हांव सत मानता, कित्याक जेरमया 33:3 म्हणटा, म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो, जे तुका म्हायती ना ताचे व्हडले गूट हांव तुका उक्ते करतलो. तरी एक प्रोमीस ताणें आमकां दवरलेली आसा, कित्याक जेन्ना आमी जायतीं आडकोडींनी आसतात तशेंच आमचीं कामां जायनात, तर आमी थोडोसो नियाळ करूंक जाय आमचीं कामां कित्याक जायनात, कित्याक आमी आडकोडीन उरल्यात. तर हाचेर आमी एक जायतीं आमी नियाळ करूंक जाय. तर आमकां देवाचें उतर आमकां गरजेचें. आमचें जरी तर जिवितान आमकां बरेंपण जाय जाल्यार देवाचें उतर आमकां गरजेचें, कित्याक देवूच म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो, जें तुका म्हायती ना ताचें व्हडलें गूट हांव तुका उक्तें करतलो. तर सोजमतां म्हजीं भाव भयणां जे देवाच्या उतराक आशेल्यात, तानेल्यात, भुकेल्यात तांकां सगळ्यांक मायेक मोगाचो येवकार दिता ह्या चॅनलान. आनी हो चॅनल म्हजो हांव फाल्यांतान सुरू करतलो हें देवाचें उतर परगट करूंक. आनी आयच्या दिसाक हांवें फकत तुमच्या मुखार हांव आयलां एक कोडीत करूंक ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर ही मांडावळ येतली म्हूण. तर सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं.